सध्या आज आमी सकाळी तो हेजो इशू घेतलेलो, कित्याचो, एसटीपी प्लांटाचो. आनी आतां आमी तितूंकच त्याच बोवाळां तें प्रोसेसींग चालू केलेलें, कित्याक आमी नेक्स्ट वीक चड करून हायकोर्टात पिटिशन घालता तेजेर. सो आमी तें करताले. इतलें हांवें तो काब्राला हें आयकलो. वायट दिसता म्हाका, हो काब्राल म्हणटा का कुडचड्या वयलो आमदार बसून म्हणपा आतां वायट दिसता म्हाका. आमदार बसून म्हणपाचो लायके ना आज, कळ्ळें तुका? हांव आज एक स्टेटमेंट करता, तूं निलेश काब्राल म्हणटा कुडचड्या वयलो आमदार म्हणपा लायके ना. कित्याक सांगता हांव तुका? तूं जें कितें तोंडान उडयता, एक तर तुगेलो तो बड्डे तुवें हँगओवर मारले, तो हँगओवर तुगे देंवला ना जाल्यार तुवें तुगे तकली सोडून घेतल्या. तुका कितें उलयता तो कांयच खबर ना. तुवें ते पीडब्ल्यूडी मिनिस्टरा फुड्यान मिटिंगेक कितें कितें उलयलां, म्हाजे फुड्यान सगळो इन्फो आसा. आतां तुवें दोन तीन पॉयंट काडले, मशरूम गोईंग, मशरूम कमींग म्हणटा. तुका रिपोर्टर मशरुमा नांव घेता, विचारता, घे मरे म्हागे नांव दत्तराज रावत देसाय मशरूम म्हणून सांग मरे. बसता जाल्यार कित्याक सांगना तो? डायरेक्ट तोंडार सांग, दत्तराज रावत देसाय म्हणटा मशरूम म्हणून सांग. आनी आपूण सगळे रस्त्यार पळय रोयणी बांदून दवरल्या, तितून भितर तो वयर सरलो म्हणून सांग. पळय, तुमकां रस्त्यार दिश्टी पडटा, वता थंय रस्तो खणून दवरला आनी ते रोयणी बांदून दवरल्या, थंय आमी मशरूम तयार जाता. कित्याक आमकां ते फाल्यां हेका लागून, त्या रोयणी लागून आमगे भुरग्यांक त्रास जाता, आमगे भुरगे पडटा, आमगे भुरगे मरता, हेका पडोन गेल ना. हो दिसता म्हाका बरेंच मारता काब्राल. आतां हांव टॅक्निकल पॉयंटाचेर येता. तेणें कितें म्हणलें, पीडब्ल्यूडी तो कोण तो कॉन्ट्रॅक्टर आसा, तेंच्या कॉन्ट्रॅक्टरान म्हणपा लागलो काम सारकें जायना तेज्यान. बरें, म्हाका एक सांग, 11 कलवटां काम दिलें तुवें तीन कॉन्ट्रॅक्टरां, सो तिनूय कॉन्ट्रॅक्टराच्यान काम जायना? हा, तिनूय कॉन्ट्रॅक्टर निश्क्रीय, तिनूय कॉन्ट्रॅक्टर. बरें, एक कॉन्ट्रॅक्टराच्यान काम जायना तूं सांगता मानता, तिनूय कॉन्ट्रॅक्टराच्या काम जायना म्हण तूं, म्हळ्यार तूंच काम तुगेले ते दोग जाण कोण कॉन्ट्रॅक्टर तेंच्यानू काम जाता, बाकी कोणाच्यान काम जायना? हा, हेजो अर्थ कितें? दुसरें टॅक्निकल गोश्टी आतां उलोवया. तूं व्हडलो आपणा हो समजता न्ही इंजिनियर आनी कोण व्हडलो खंय न्ही. यो म्हाजे बरोबर डिबेटी, ओपन डिबेटी यो, कळ्ळें न्ही? तें तोंड सुदलां, येद्दें व्हडलें जालें तेगेलें तोंड पळय. तेणें कितें सांगलें, आपूण लेटर ऑफ इंटेंट दिला म्हणून. हांव तुका चल चॅलेंज करता, तुवें लेटर ऑफ इंटेंट खंयच्या कॉन्ट्रॅक्टरा दिला तें दाखय म्हाका आनी एक्नॉलेजमेंट दाखय त्या कॉन्ट्रॅक्टरान रिसीव केलें तें. लेटर ऑफ इंटेंट म्हणटा हेणें खंयच्या कॉन्ट्रॅक्टराक दिलेच ना, दिलें ना हेणें. हो फटींग काब्राल डे डे वन सान कुडचडकारां बरोबर फटींगपण उलयता आनी आजुनूय 15 वर्सांनी हेका अजुनूय सत्य उलोवपाक येना, कितें ताक ना, अजुनूय फटींग उलयता तो. तेणें लेटर ऑफ इंटेंट म्हणटा कोणाक दिवंकच ना. दुसरें कितें सांगलें तेणें, pending financial approval work order काडपाक लायलें म्हणून. आरे मुर्का, पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट तुजे फुडें आसलेलें. हें पळय, हांव इतलो तुजे इतलो शिकले इंजिनियर न्ही हांव, पूण तुगे मॅन्युअला भितर, सीपीडब्ल्यूडी मॅन्युअला भितर कितें म्हणटा पळय, "A work order or letter of acceptance that is created a binding contractual obligation should not be issued without expenditure sanction." तुगेले पीडब्ल्यूडी मॅन्युअल म्हणटाय पळय. म्हाका आतां तूं सांग, एक्सप्लेनेशन दी, रातचे दोन पेग मार आनी एक्सप्लेनेशन दी हेजेर. ऑन what basis तुवें सांगलें हें दी म्हणून, कितें, वर्क ऑर्डर काड म्हणून विदाउट फायनान्शियल एप्रुवल? तूं सांग आतां, तूं सांग, तूं खंयच्या हेजेर, तुवें खंयचे बेजीचेर हें सांगलें की तांकां हें दी म्हणून, कितें दी म्हणून, एक्सपेंडिचर सँक्शन नासतना वर्क ऑर्डर काड म्हणून? तूं सांग, पीडब्ल्यूडी भितर मॅन्युअला भितर खंय बरयलें तें तूं म्हाका सांग. फक्त लोकांक हो चुनो लायता, हो फटींगपणां करता, हो कुडचडे काबार करपा येयला हो. आतां एक एक उतर येता म्हागे तोंडा भितर. हो हेगेले हेगेले हेणे कुडचडे म्हणटा एक व्हडली फॅक्टरी केल्या, तो फॅक्टरी हो एमडी आनी दोग तीग जाण डायरेक्टर केल्या आनी सगळे कुडचडकारां लुटोन खावपा हेगे काब्राला प्लॅन आसा. हो आमगे आमदार न्ही. आनी तुवें कितें म्हणलें, आनी एक स्टेटमेंट काडलो काब्रालान, कितें म्हणून धर रे हें, आनी एक स्टेटमेंट काडलो, मशरुमा गॅरंटी घे म्हणून सांगली, 3 म्हयन्या भितर हें कर म्हणून, कितें कर म्हणून, 3 म्हयन्या भितर कलवट बांदून दी म्हणून. अरे मुर्खा काब्राल, मुर्खा, राव राव, तुका तुवें सगळें काडटा न्ही. हे पळय, कॉन्ट्रॅक्टरान हे पळय लेटर दिलां पीडब्ल्यूडी सीक आनी लेटरा भितर कॉन्ट्रॅक्टरान बरयलां, "I respectfully submit that the work could be positively started from September and could be completed by December 26." कित्याक लागून? पावसा लागून. कॉन्ट्रॅक्टरान ऑलरेडी सी लेटर काडला चीफ इंजिनियरा. ह्या मुर्खाक तें पसून खबर ना. हेका कांयच खबर ना. हेका फक्त आपणा पोटलो भरपा जाय कुडचड्यार येवन आनी आनी कांयच खबर ना. कॉन्ट्रॅक्टरान ऑलरेडी लेटर दिलें आनी तो म्हणटा पळय टेंडर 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 म्हणून, टेंडर अंडर प्रोसेस आसलेली, फायनान्शियल एप्रुवल जावन तेका हें मेळपा आसलें वर्क ऑर्डर. हेणे ती वर्क ऑर्डर मेळचे पयलीं हेणे काम बंद उडयलें पळय काब्रालान. आनी फाल्यां ह्या जर कलवटा भितर भुरगो आमगे कोण एक्सिडेंट जावन मेलो, तुजी गोवटी आमी धरता काब्राल. हें तूं डायरेक्ट चॅलेंज करता, तुजी गोवटी धरतले. तूं आमकां तापयता, नालायक आमगेलो नालायक. तुका आमदार पसून म्हणना, तूं फक्त काब्राल उरला आतां. आनी तूं जर म्हणटा न्ही हांव हांव करून घे म्हणटा, बरें, हांव करून घेता, कापस्तादीन काम करून घेता. कापस्ताद आसा म्हाका काम करून घेवपाची. तूं रिजायन जावन सायडी बस, घरा कडेन बस आनी रिटायरमेंट घेवन बस. तुजी लायकी ना कुडचड्यार आमदारा त्या कदेलार बसपाची. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.